आसात आमचे कितलेच गरीब गोराबे पोस्ट काढून माय बाय भुरग्यांक वाडून दिता आतां असल्यार रातचे जेवणाक आसोना आपल्या कुडे करून भुरग्यांक दिता असलोच हेच भाशेन गरीब गोराबो एकले चेडूं चेडो आपूर बायेचो माय बाय शेतान काम करून भुरग्यांक वाडयता माय बायचे गोश्टे फोडून बाबोयणाच्या दोळ्यांनी तुका वावता माय बाय कसले पोस्ट काडटा रे बाबा कोण रडोन आपल्या त्या बाबाक सांगता इस्कोल शिकोवन काम करून हांव पोसतलो त्या बाजून भयणी तुमी येनाका देवाचेर विस्वास दवर तो आमकां पळयता इस्कोल शिकोवन काम करून हांव पोसतलो त्या बाजून भयणी तुमी येनाका देवाचेर विस्वास दवर तो आमकां पळयता माय बायचे गोश्ट कोण बाबाक सांगताना सायडीक रावन माय बाय ताचो आयकता भुरग्याचे दिसती मोसांव ताका दिसून भुरग्याक गोड धरून माय बाय कानी रडटा भुरगीं आपली सोजमिकायेची दिन वाचून देवाक ती वाकाणटा हेच भाशेन गरीब गोराबो खुशाल चलता आनीक आसात कितलेच गरीब गोराबे गोश्ट काडून माय बाय भुरग्यांक वाडयता भुरग्याचो बरो फुडार पडोवंक आपल्या कुडे करून भुरग्यांक दिता भुरगीं व्हडलीं जातोच ती चिंतिना माय बाय सांगता आपल्याक बऱ्याक आयकोना पयशे जाय म्हटल्यार जाय मागल्या शिवाय रावना भुरगीं व्हडलीं जातोच ती चिंतिना माय बाय सांगता बऱ्याक ती आयकोना पयशे जाय म्हटल्यार जाय मागल्या शिवाय रावना चितलेले भुरग्याचो फुडार करूंक बरो भुरग्यांनी चिंतूंक ना फुडार करूंक आपलो माय बाय जाणटी जातकच भुरग्यांचेर पेज मुंडाच कांय करून दवरूंक ना दोळडीरो भुरगीं आपल्याचो गुन्यांव करिना माय बायचे सांगणे तुमी आयकोंक ना ताच्या कोश्टाचो वालोर पडोंक ना माय बायन भुरग्यांक जल्माक हाडल्या कोण मोव आसा पडना संवसार भुरगीं सोजमोता माय बायच्याकूय हुशार जाणट्या पोणार जाय आसलो आदार वायट सवयो कर तुज्यो मुदार माय बायचे कोश्ट
हाडरे मोनार बेसांव आसतले बरो जातलो फुडार वायट सवयो कोर तुज्यो मुदार मायपाचे कोश्ट हाडरे मोनार बेसांव आसतले बरो जातलो फुडार